कुंकळ्ळी पालिका मंडळान सामान्य बसका घेवन पालिका वाठारांत उदरगतीचे कांयच पावलां उबारिल्ली नासून फक्त सिवरेजी लोकांच्या बांयक धाडिल्ल्यान एलओपी युरी आलेमावाचेर खर टिका केल्या। गांवची शेतां नश्ट करून बांयचे उदक प्रदूषित केल्ल्याच्या आरोपा खाला एलओपी आलेमाव हांचे अभिनंदन करपी बॅनर दाखोवन निषेध केलो। पालिका वाठारांत कसलीच उदरगत जावंक ना अशें ताणें सांगलें। बेकायदो कामां बंद करचे परस गांवकारांक सांड उदक पुरवण करतात। कांय दिसा पयलीं युरी हांणी बेकायदेशीपणाक तेंको दिवपा खातीर WRD सर्वेक्षण बंद केल्लें खंय। पळयात नगरसेवकान उक्तायिल्ली तिडक। हांव जवळ जवळ 1.5 वर्स जालें झगडटां की सिवरेज प्रत्येक लोकांनी बांयक वयता, कारण मायग्रंट्साची जवळ जवळ 100 घरां आसा, इल्लीगल घरां, आनी त्या इल्लीगल घरांतल्यान सगळी सिवरेज डायरेक्ट कॅनलां वयता आनी कॅनलांतल्यान डायरेक्ट सगळी लोकांनी बांयक आनी लोकांनी शेतां वयता म्हणून। तरी पसून बाब युरी आलेमाव जो एक गोंयचो एलओपी आसा तो कशीच तेजेर एक्शन घेयना। आज कित्याक लागून तो एक्शन घेयना तो म्हाका खबर ना। तेच खातीर आज म्हाका हे पोस्टर करून कावन्सील मिटिंगेक हाडपाक पडलें की हो सिवरेज मे कित्याक हे सिवरेज आख्या लोकांक घर घर धाडटा, लोकांची हेल्थ पाड करता काय म्हणून। आज एलओपी म्हणल्यार खंय वायट जाता, खंय कितें चुकता गव्हर्नमेंट हेजें दाखोवपाक आसता, पूण आज एलओपीच सिवरेज लोकांक घर घर धाडटा तेका सपोर्ट करता। ते डेमोलिश पयर एक साक WRD जो कॅनल आसलो जो फूल स्ट्रेच फ्रॉम इंडस्ट्रियल इस्टेटी कडल्यान ताकापाल त्या वटेन म्हणल्यार त्या थिंगा तेणे सर्वे करताले, ते एनक्रोचमेंट कोण कोण केल्या प्रोसेस चालू आसलो। हांवें कंप्लेन घालतकीर तेणे हे हाडायले, कितें सर्वे हाडायली, आनी सर्वे हाडान आज पर्यंत तेजी कांय डेमोलिशन जायना, कांय जायना। आनी प्रत्येक घरघरांनी प्रत्येक कुंकळकाराच्या बांयक प्रत्येक वेळ्ळीकाराच्या बांयक प्रत्येक ओसळणीकाराच्या बांयक आनी प्रत्येक गोंयच्या भाटांत जे गांव आसात ह्या गांवांनी सिवरेज तो धाडपाचो प्रयत्न करता। आयज हांव कावन्सिलर जाल्ल्याक एकूय डेव्हलपमेंटाचें काम म्हाज्या वॉर्डांत तरी जालें ना थ्रू कावन्सील, पूण तरी पसून आमी ग्रांट हाडले म्हणून खंय कॉंग्रॅच्युलेट केला। नो डावट PWDची कामां खूब जाल्या, नंतर WRDची कामां खूब जाल्या, तेका खातीर तेका कॉंग्रॅच्युलेट करपाचोच। खूब धाडशीपणान तेणें युरी आलेमावन डेव्हलपमेंट करून दाखयलो, पूण हे जे कावन्सिला भितर कितें डेव्हलपमेंट आसलो पळय तो तेणें केलो ना। तशेंच फक्त तेणें एक काम जे हांव सांगता की प्रत्येक बरें काम केलें तें प्रत्येक घरांत तेणी सिवरेजीचें उदक प्रत्येकाच्या बांयक धाडलें आनी सगळी बांय पल्यूट केल्यो कुंकळच्यो। जाल्यार आयकात कुंकळ्ळेच्या नगराध्यक्षान हाचेर कितें जाप दिल्या ती। आमची कावन्सील मिटींग आसा, ते मातशें बजेटान एकल्यार मातशें डिले जालें आनी आमी कॉन्सन्ट्रेट केला कोणाक आमचो CMान आनी तेसो आमचो आमदाराक। सेकेंड पॉयंट कित्याक आमकां तेणें पयलीं 5 वर्सां कावन्सील आमी 5 वर्सां भितर 3 वर्सां आमगेली ओडेस बिश्टी गेली। एक डेव्हलपमेंटाचो आमकां फांड ना। आतां आमचे CM हांव मुखार वचोन CM जावं आमगेलो युरी आलेमाव तेणें आमकां डेव्हलपमेंट दिला, तेजेर तो पॉयंट घालो। ते पॉयंट घाला म्हणटकीर ते एक कावन्सिलर आसतना सगळो एक आसना, आनी तेगे पॉयंट कितें तो आपल्यागे सर्वेचेर उलयता ते गायचे आमगेलो कावन्सिलर उदेश तो तेगे तिगे भाटांतले कितें सर्वे मनीस हाडले स्टॉप केले तेका लागून तो ते उलयता आनी सगळे मेजॉरिटीन ताका पास जाले कित्याक कोणाकूय हें केलें जाल्यार करपाक जाय न्हू। आम बड्डे पसून आम कोता कितें करूं आम खुशालकाय म्हणून बड्डे आमगे आज येता ही बड्डे आमी केक खाता तो खुशालकाय तशें करून ते गेले आमकां एक आनी बघून हांवें गेली ती कित्याक गेल्या सगळ्या कावन्सिलाको इंचान गेल्या हांव आसतना पांडेला। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।